नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज 25वा कारगिल विजय दीस मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज कारगिल झूज स्मारकाक भेट दितले आनी देशा खातीर सर्वोच्च बलिदान दिवपी जवानांक आर्गां ओंपतले. आयज मुंबयत उटंगराच्या पावसाक लागून हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. ह्या वर्सा भारतात जावपी क्वाड देशांच्या वर्सुकी शिखर परिशदेत अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन जातले वांटेकार. पॅरीस ऑलिंपिक 2024 सर्तीक आयज सावन सुरवात आनी बायलांच्या आशिया चषक T20 क्रिकेट सर्तीत उपांत्य फेरयेत आयज भारत बांगलादेश वांगडा आड खेळटलो. आतां पुराय खबरो. आयज 25वा कारगिल विजय दीस मनयतात. 1999च्या कारगिल झुजात आपल्या प्राणांची आहुती दिल्ल्या भारतीय जवानांच्या शौर्याक आर्गां ओंपपा खातीर पुराय देशभरात कारगिल विजय दीस मनयतात. ऑपरेशन विजय मोहीम यशस्वीपणान पुराय करून भारतान पाकिस्तान आडच्या झुजात मेळयल्ल्या जैताचो उत्सव आयच्या दिसा मनयता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज कारगिल झूज स्मारकाक भेट दितले. देशा खातीर सर्वोच्च बलिदान दिवपी जवानांक ते हे वेळार आर्गां ओंपतले. हो दीस दर एका भारतीयां खातीर खूब म्हत्वाचो आसा. देशाच्या रक्षकांक आर्गां ओंपपाचो हो दीस आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. शिंकुनला टनेल प्रकल्पाच्या कामाक आयज सावन सुरवात जातली अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी दिली. शिंकुनला बोगदो प्रकल्पाचो पयलो सुरंग स्फोट ते व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान करतले. खास करून वायट हवामानांत लेह कडेन बरे तरेन संपर्क दवरपा खातीर हो प्रकल्प म्हत्वाचो आसा. निमुपदुमदारचो रस्त्याचेर सुमार 15,800 फूट उंचायेचेर बांदिल्ल्या 4.1 किलोमीटर लांबायेच्या बोगद्याक लागून लेह कडेन सगळे तरेच्या हवामानाक संपर्क दवरप शक्य जातले. हो प्रकल्प पुराय जाल्यार हो संवसारांतलो सगळ्यांत उंच बोगदो आसतलो. सशस्त्र दळांची आनी उपकरणांची जलद आनी कार्यक्षम हालचाल तशेंच लडाखच्या आर्थीक आनी सामाजीक उदरगतीक चालना दिवपाक ह्या प्रकल्पा वरवीं मजत जातली. कारगिल झूज हो एक म्हत्वाचो संघर्श आशिल्लो जातूंत आमच्या सैनिकांक अत्यंत गंभीर परिस्थितीक फुडो करचो पडलो. पाकिस्ताना आड व्हडा धैर्यान तांणी झूज दिली अशें भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष आनी केंद्रीय भलायकी आनी कल्याण मंत्री JP नड्डा हांणी म्हळां. ते काल नवी दिल्लींत एका मशाल रॅलींत उलोवप करताले. मुखार आयिल्ल्या सगळ्या आव्हानांक फुडो करतना खर रणनिती प्रतिभेक लागून भारतीय सैन्यान हे जैत मेळयले आनी कारगिल शिखराचेर तिरंगा हुबयलो अशेंय तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणांत शीम वाठारांत लश्कराक दोट्टी रस्ते उपलब्ध करून दिल्यात. सध्या लश्कर अरुणाचल प्रदेशांतल्यान 1.5 दिसांत लडाखात पावंक शकतात अशेंय तांणी हे वेळार सांगलें. हे वेळार श्री नड्डा हांणी लश्कराचेर आदारीत प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें आनी शूर सैनिकांक आर्गां ओंपलीं. ह्या वर्सा मे म्हयन्यांत कर्मचारी राज्य विमा म्हळ्यार ESIC येवजणे अंतर्गत 23 लाखां परस चड नवीन कामगारांची नोंदणी जाल्या. कामगार आनी रोजगार मंत्रालया प्रमाण एकूण 23 लाख कर्मचाऱ्यां पैकी 11 लाखां परस चड कर्मचारी हे 25 वर्सां मेरेनच्या वयोगटांतले आसात. मंत्रालयान सांगलां की मे म्हयन्यांत बायलां सदस्यांची वट्ट संख्या 4,47,000 इतली आशिल्ली. केंद्रीय तपास ब्युरो CBIन नवी दिल्लीच्या इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर सुमार 6 किलो कोकेना सयत भारतीय वंशाच्या एका जर्मन नागरिकाक अटक केल्या. CBIन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आरोपी दोहा सावन नवी दिल्लीक वतालो. CBI हे प्रकरणाची पुराय चवकशी करीत आसा. टपाल खात्याच्या नॅटवर्का वरवीं निर्यात वाडोवपा खातीर सरकारान देशभरात 1013 टपाल खाते निर्यात केंद्रां स्थापन केल्यात. संचारण आनी ग्रामीण उदरगत राज्यमंत्री डॉ. पेमसानी चंद्रशेखर हांणी काल लोकसभेत एका लेखी उतरांत ही म्हायती दिली. हे केंद्र शिमेभायर ई-कॉमर्साची सुविधा दितात आनी कारागीर, विणकार, कलाकृतीकार आनी सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देगाक सक्षम करतात अशें तांणी सांगलें. ह्या केंद्रांतल्यान वेगवेगळ्या प्रकारची वस्तूंची आनी उत्पादनांची निर्यात जाता. तातूंत रत्नां आनी नकली दागिने, कापड आनी कपडे, चामड्याची उत्पादनां, हस्तकला, आयुर्वेदीक आनी वनस्पती उत्पादनां आनी हेर गिरायक उत्पादनां हांचो आस्पाव जाता अशें तांणी हे वेळार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. आयज मुंबयत उटंगराच्या पावसाक लागून हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. पुलिसांनी सगळ्या लोकांक घरांतूच रावपाचो सल्लो दिला आनी आपतकालीन परिस्थितीत मजती खातीर 100 वा 112 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करचो अशें कळीत केलां. काल जाल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून 11 विमान उड्डाणां रद्द केलीं आनी 10 विमान उड्डाणां मुंबय लागसारच्या विमानतळांचेर वळयलीं. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी परिस्थितीचो नियाळ घेतलो आनी हुंवारग्रस्तांक मजत करपाचे निर्देश रायगड जिल्हाधिकाऱ्यांक दिल्यात. पालसण कोसळिल्ल्यान रायगड पुणे रस्त्या वयल्या ताम्हिणी घाटांतल्या येरादारीचेर परिणाम जालो. राष्ट्रीय आपत्ती प्रतिसाद दळ NDRF आनी राज्य मजत प्रतिसाद दळ SDRFच्यो तुकड्यो तैनात केल्यात. लश्कराच्या
एअरलिफ्टिंग पथकाक लेगीत तयार रावपाचे निर्देश दिल्यात. ह्या वर्सा भारतात जावपी क्वाड देशांच्या वर्सुकी शिखर परिशदेत अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन वांटेकार जातले अशी माहिती व्हाईट हाऊसान दिल्या. व्हाईट हाऊसचे राष्ट्रीय सुरक्षा संपर्क सल्लागार जॉन किर्बी हांणी वॉशिंग्टनात पत्रकार परिशदेत ही माहिती दिली. राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन राष्ट्रपती वेंचणुकेच्या सर्तीत ना, ताका लागून ते अशा जायत्या कार्यावळींनी वांटो घेवंक शकतात अशेंय तांणी सांगलें. भारत ह्या वर्सा क्वाड शिखर परिशदेची येजमानकी चलयतलो. क्वाड देशांमदी ऑस्ट्रेलिया, जपान, भारत आनी अमेरिका ह्या देशांचो आस्पाव आसा. अमेरिकेच्या उपराष्ट्राध्यक्ष कमला हॅरिस हांणी वॉशिंग्टन डीसीच्या व्हाईट हाऊसात इस्रायलचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहूंची भेट घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात उपराष्ट्राध्यक्ष हॅरिस हांणी सांगलें की नेतन्याहू हांचेकडेन स्पश्ट आनी रचनात्मक संवाद केलो. कुशळटाय विकास आनी उद्देजकता राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी नवी दिल्लीत मॉडेल स्किल लोन येवजणेची सुरवात केल्या. देशाच्या फुडारा खातीर तयार आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांक सक्षम करप हो ह्या येवजणेचो हेत आसा. हे येवजणे खाला देशभरांतल्या 25,000 तरणाट्यांक शिक्षण आनी उच्च कुशळटायेची संद मेळटली. लॉन्चिंग कार्यावळीत उलयतना नव्या येवजणे खाला रिणाची रक्कम मर्यादा आदी 1.5 लाख रुपया इतली आशिल्ली ती 7.5 लाख रुपया मेरेन वाडयल्या अशें चौधरी हांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांक त्रासमुक्त रीण दिवपा खातीर जायत्या बिगर बँकिंग आर्थीक कंपनी एनबीएफसीक, शेड्युल्ड बँको आनी ग्रामीण बँकांकूय हे येवजणेत जोडल्यात अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी ह्या येवजणेचो उल्लेख केंद्रीय अर्थसंकल्प 2024-25त केला अशेंय मंत्री चौधरी हांणी सांगलां. काश्मीर देंगणांतल्या अमरनाथ गुफेच्या यात्रेत जम्मूंतल्या भगवती नगर यात्री निवास बेस कॅम्पांतल्यान आनीक 2566 यात्रेकरूंचो गट भायर सरलो. 84 वाहनांच्या ताफ्यांत बेस कॅम्पांतल्यान सकाळींच यात्रेकरू भायर सरले. ह्या पंगडांत 1877 दादले, 577 बायलो, 12 भुरगीं, 95 साधू आनी 5 साध्वी हांचो आस्पाव आशिल्लो. पॅरीस ऑलिंपिक स्पर्धेची प्रतीक्षा आतां सोंपल्या. पॅरीस ऑलिंपिक सर्त 2024 आयज सावन सुरवात जाता. भारतीय वेळा प्रमाण रातीं 11 वरांचेर पॅरिसांतल्या सीन न्हंयच्या देगेर ह्या ऑलिंपिक खेळांचो उक्तावण सुवाळो जातलो. देशांतल्या लोकांक भारतीय खेळगड्यां कडल्यान पदकांची आस्त आसा. भारतीय हॉकी पंगडांतले 10 खेळगडे हे पंजाबांतले आसा. देखून पंजाबांतल्या लोकांक खासा करून हॉकी मोगींक ह्या पंगडा कडल्यान खाशेली आस्त आसा. बायलांच्या आशिया चषक टी20 क्रिकेट सर्तीत उपांत्य फेरयेत आयज श्रीलंकेंतल्या रंगिरी डंबुला आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमाचेर भारत बांगलादेश पंगडा आड खेळटलो. भारतीय वेळ प्रमाण दनपारां 2 वरांचेर हो खेळ सुरू जातलो. भारतीय पंगडान आपल्या गटांतल्या सगळ्या खेळांनी जैत जोडला तर बांगलादेश पंगडान ब गटांत दुसरी सुवात मेळयला. वेस्ट इंडीज आनी इंग्लंड पंगडां मदीं चलतल्या कस लावपी क्रिकेट खेळामाळेंतलो तिसरो आनी निमणो खेळ आयज सावन सुरवात जाता. एजबस्टन बर्मिंगहामांत हो खेळ जातलो. भारतीय वेळ प्रमाण हो खेळ दनपारां 3:30 सुरू जातलो. इंग्लंड पंगडान ह्या खेळामाळेंत 2-0 अशी आघाडी घेतल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयज 25वो कारगिल विजय दीस मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज कारगिल झूज स्मारकाक भेट दितले आनी देशा खातीर सर्वोच्च बलिदान दिवपी जवानांक आर्गां ओंपतले. आयज मुंबयत उटंगाराच्या पावसाक लागून हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. ह्या वर्सा भारतात जावपी क्वाड देशांच्या वर्सुकी शिखर परिशदेत अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन जातले वांटेकार. पॅरीस ऑलिंपिक 2024 सर्तीक आयज सावन सुरवात आनी बायलांच्या आशिया चषक टी20 क्रिकेट सर्तीत उपांत्य फेरयेत आयज भारत बांगलादेश पंगडा आड खेळटलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.